मोठ्याक वेताय धांवोन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावोन मोगान जायते बाये घडटा केन्नाय आसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सजमोचें पडटा मोगाचो मोचें सूख मोडटा मोगाचो रूख गोपान आसतोच तूं लागना म्हाका भूक हाचो मोग केलोलो पोरून धांवता कशें हाका धरून दर्या लोटोन वयता मोगाचें तारून पायण्यान दोलयता म्हणून बेश्टें मुटलें मोग सोज मोना पळयात हें रागान फुल्लें दुबाव लागता हे कोणायकूय पूण बुल्लें हें म्हाका फटोवन फटोवन काडील सुटोवन हात दाखोवन चल्लें पायण्यान